साहेब तुम्ही चिंबलकारांक सपोर्ट दीत आहा आयजूय तुम्ही येयले आनी आयज एक्चुअली तो सर्वे जावपाचो आसा तो जावंक ना म्हणजे फुडें जातलो म्हणटा तर तुमी कशें कितें पळयताय? सी आज गेली 27 दीस जाले आमचे चिमोलकार तितून खास करून मोठ्या संख्येन महिला आणि सातत्यान गेली 27 दिसांचे ते हांगा उपोशणाक बसता एकमेव मागणी की तेंचो निसर्ग सांबाळपाक हो वाठार सांबाळपाक ती आज फुडें सरलेली आसा. पूण दुख्ख दिसता की ह्या सरकाराक ह्या बारीक समाजाचें एसटी समाज मागीर आसूं बहुजन समाज आसूं हेंचें कांयच पडोन गेल्लें ना. ते अक्षरशः हो बीजेपी सरकार बारीक समाजाच्या भावनां कडेन खेळटा हें वारंवार सिद्ध जाता. आनी आज तुमी पळयता की येदें मोठें आंदोलन गेली 27 दीस जाले हे आमचे नीज गोंयकार आपली मागणी पूर्ण जावपाक जाय म्हणून मागता. पूण सरकार प्रत्येक दिसा वेगळे वेगळे उलोवन ताका फटयत आहा. सो त्या खातीर आमकांय दिसता की आज गोंयान जो आमचो काही वाठार जातून निसर्ग उरलेलो आसा तो सांबाळपाक गोंयची जी फुडली पिळगी आसा तांकां सांबाळून दवरपाक आमचो कर्तव्य आसा. आनी त्या खातीर हो जो वाठार आसा निसर्गमय असो वाठार आसा हातूंत खुबश्यो गोश्टी खूब वेळा खुबश्या जाणांनी सांगलेलो आसा ते खंय तरी प्रोटेक्ट जावपाक जाय म्हणूनच आज हे लोक रस्त्यार येयल्ले आसा आनी आपलो हो वाठार सांबाळपाक हे नीज गोंयकार फुडें सरलेले आसा. तर आतां 27 दीस जाले आनी आतां तेणी म्हणलां की तें तीव्र जातलें हें एजिटेशन तीव्र जातलें. तुमचो कितलो पासून सपोर्ट आसतलो नैतीक सपोर्ट तांकां? आमी पयले दिसाच्यान आनी जो पर्यंत हो तांची मागणी मान्य जायना तो पर्यंत प्रत्येक दिसा ज्या ज्या वेळार तांकां आमची गरज आसली त्या त्या वेळार आमचो पूर्ण पाठिंबो आसतलो एक गोंयकार म्हणून. कारण आज आमी पळयता की गोंयचें अस्तित्व काबार जावपाचे मार्गार आसा आनी जें कितें उरलां तें तर सांबाळून दवरतलो जाल्यार अशा पद्दतीचे गोंयकार ज्या ज्या वेळार उठता त्या वेळार तेंच्यांनी त्यांच्या बरोबर प्रत्येक गोंयकारान रावपाची गरज आसा. खरें म्हणचे जाल्यार ह्या मुद्द्याक पूर्णपणे जबाबदार सरकार आसा आनी खास करून मुख्यमंत्री आसा. कारण ज्या वेळार त्या दिसा मुख्यमंत्री रातचो 12-12:30 येयलो आनी त्या गोंयकारांक आश्वासन दिलें म्हणजे त्या वेळार मोठ्या संख्येन आमचे चिमोलकार आनी बाकीचे इतर गोंयकार थंय पणजे रावल्ले. रातचे जवळ जवळ 12:30 सुमार मुख्यमंत्री येता आनी आश्वासन दिता तांकां की तुमच्यो मागणी आपूण पूर्ण करपाचे प्रयत्न करतलो आनी आपूण सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन उलयतलो. कारण हो सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंटाच्या म्हणजे इन कोलॅबरेशन प्रोजेक्ट. तर म्हाजो प्रश्न कसो आसा तुमी जर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट IIT सारके जर स्क्रॅप करूं शकता जाल्यार हो प्रोजेक्ट तुमी कित्याक स्क्रॅप करूं शकना? तुमचे हातून कितें हेतू आसा? कितें म्हणून तरी तुमकां दिसता हातून? म्हणजे आज लोकां समोर प्रश्न पडला की युनिटी मॉलाच्या नांवान तुमचो कितें तरी सेल्फ इंट्रस्ट आसा म्हणूनच लोकांचो इतको ठामपणे विरोध आसून सुद्दां तुमी हो प्रकल्प फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. आनी आतां तर मुख्यमंत्र्यान यू टर्न मारलो. आतां तो म्हणटा की हो युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जायना म्हणटा. आतां तो स्क्रॅप करपाक जायना म्हणटा यू टर्न सामको. अरे आनी ताजेर तो उत्तर दिता आसतना की आज 25 कोटी मोडले म्हणटा तो हांगा. आज खरें म्हणचे जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार तो भुरगो सुद्दां आज आश्चर्य जाला ताका सुद्दां अजाप दिसता की 25 कोटी हांगा कितें म्हणून मोडलें. एक सिवील लायनीची तर कोणाक म्हायती आसा जाल्यार 25 कोटीन जर कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट जर आमी काडी जवळ जवळ 10,000 बिल्डअप एरिया बांदूंक शकता. म्हणजे जवळ जवळ 10,000 बिल्डअप म्हणजे जवळ जवळ डबल बेडरूम फ्लॅट जवळ जवळ 120. म्हणजे हांगा एक सादो रूम ना पूण 25 कोटी गेले खंय? तो मोठो प्रश्न. आनी आतां ह्यो फोटाश्यो मारप सगल्यो जी प्रश्न कसो आसा आतां 25 कोटी जर खरेंच मोडल्या जाल्यार ते हांगा काय दिसना कोणी घेतले काय टेबला पोंच्यान तोय मोठो प्रश्न आसा. तो मोठो प्रश्न आसा. दॅट इज अ टॉक ऑफ द टावन नाव. कारण हो सरकार कमिशन सरकार न्ही. हो बीजेपी सरकार हो कमिशन सरकार हे सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. म्हणजे ते 25 कोटी आतां हांगा काय मोडलेले दिसना तर कोणी तरी घेतले काय तोय लोकां मदीं एक प्रश्न आसा. त्या खातीर ह्या मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदता की लोकांच्या भावना कडेन खेळो नाका. एसटी समाज बारीक समाज बहुजन समाज जेंच्यांनी हे गोंय सांबाळलें गोंय वसयलें आनी ते आज आपलें अस्तित्व टिकोवपाक आज तेंच्यो मागणी ज्यो तेंच्यांनी धरलेल्यो आसा कोणाचोच हांगा पर्सनल इंट्रस्ट ना. फक्त एकमेव इंट्रस्ट की आपलो वाठार आपलो निसर्ग सांबाळपाचो तेंचो एकमेव उद्देश. त्या खातीर ह्या मुख्यमंत्र्यान तेंच्या भावना कडेन खेळपाक जायना. आनी तुमी खरें म्हणचे जाल्यार आज सबंद गोंयकार तेंच्या फाटीमागे आसा. आज वेगळ्या वेगळ्या स्तरांच्यान हांगा लोक येता तांकां आपलो पाठिंबो जाहीर करपाक. त्या खातीर म्हाका दिसता जो पर्यंत ही मागणी तेंची पूर्ण जायना तो पर्यंत हें आंदोलन अशेंच उरतलें आनी वेळ पडली जाल्यार हें आंदोलन तीव्रूय जातलें अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं.